Is Goa witnessing the rise of political dadagiri? The Goa Union of Journalists has strongly condemned what it calls a direct attack on press freedom after Savonde ZP member and BJP leader Mohan Gaonkar threatened a journalist during a government function. तू कितें उलयता तें सांबाळून उलय. तू गोंयचो व्हडलो रिपोर्टर आसतलो पूण सावड्ड्या जेन्ना कितें उलयता पळय न्हू नाका आसलें स्पेशली आमच्या देवाचेर जेन्ना आमी प्रोग्राम करता तेन्ना तूं सांबाळून राव. मिडिया म्हणटा ते कोण मनीस आमकां दिसता पेपर म्हणल्यार कोण व्हडलो होगा म्हणून अरे मनीस तूं बरयता तुजे थंय व्हडले व्हडले सगळे भायर काडल्या मरे तूं कोणाच्या खंय कितें फाटीं लागलो तूं अर्दो व्हडलो हो दाखयला जाला गोंयचो आनी स्पेशली सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सीचेर तुजें लक्ष दिलां तुका कोणें हायर केलं काय कितें रे ताका लागून तुका सांगता मातसो सांबाळून उलय आनी आमच्या धर्माचे जेन्ना आमी प्रोग्रामींग करता तेन्ना तेजेर टिका करनाका सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युन्सीचेर वायट नजर तुजी दवरनाका तूं गोंय बरें उलय तूं बरो नांव काडला तशेंच नांव जर उरपा जाय तसोच राव तुका म्हाजी शिटकावणी आसा. This happened on a government platform at the two-day Shiv Mahotsav 2026 held at Satpal ground in Sakorda, Darbondara, an event organized by the Department of Information and Publicity. What did the journalist do? He questioned why over rupees 2 crore was being spent on Shiv Mahotsav instead of being used for people in genuine need. एका वटेन पयशे ना म्हणून सध्या बोवाळ चलिल्लो आसा जाल्यार आमी पळयले कांय इव्हेंट्स सध्या जाता तातूंत कोट्यांनी रुपया सरकार खर्च करता. आता खंयच्याय धार्मीक भावना न दुखावतना हो व्हिडिओ हांव काडटा. शिव महोत्सव म्हणून इव्हेंट जाता साकोड्ड्या. आता साकोड्ड्या म्हणजे सावड्ड्या मतदारसंघात आनी थंयचे लोकल आमदार गणेश गांवकर हांणी हो इव्हेंट ऑर्गनायज केला. आमकां दिसलो एक व्हडलो इव्हेंट जातलो म्हणून आनी आमी आयकले ते प्रमाणे ह्या इव्हेंटाक बजेट आसा मोर दॅन 2 crore. 2 कोटी परस चड बजेट आसा. आता तातूंत इव्हेंटाची आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स पळयताली तेतून तो म्हणटा की 10 ते 12 हजार लोक येतले. आता 10 ते 12 हजार लोकां खातीर 2 कोटी वगडा येतले. आता नांव शिव महोत्सव दिला म्हणटकीर कितें म्हणप म्हटल्यार जाल्यार धार्मीक भावना दुखपाक शकता सो ते मातशें म्हाका माफ करा पूण हांव उलयता आसतना इकॉनॉमी आनी लोकांच्या पयशा विशीं उलयता. 2 कोटी रुपया एक 4 वरां खातीर म्हणजे दर वराक 50 लाख रुपया पडटले ह्या इव्हेंटा खातीर. 14 तारखेक हो इव्हेंट जाता. हांव म्हणटा इतलो खर्च करून हे इव्हेंट करच्या परस तितलेच पयशे कोणी गरजू लोकांक दिया. एटलिस्ट तांकां तरी कितें तरी आपल्या देवान म्हणजे आपल्या लायफान कितें तरी चेंज जाल्ल्या भशेन दिसतलें. हे 2 कोटीचो ह्यूज अमावंट. हांव जाल्यार पयलीं सांगता पयलीं तुमकां जर खरेंच खर्च करपाचें आसा जाल्यार हे कॅजिनो म्हणून जे लायले ते काडा. दिसता की सरकाराक पयशे ना की कॅजिनो कडल्यान भीक मागून तांकां ते बॅरिकेड्स घालचे पडटा म्हणून एटलिस्ट थंयच्यान तरी सुरू करपा जाता. सो सगळेचे आमदार गणेश गांवकर ते तांणी हे ऑर्गनायझेशन केल्लें आसा इव्हेंटाचें तांकां तरी खबर आसपा जाय की हो असो खर्च आता साकोड्डे सारख्या एरियेन कितल्योच गरजो आसा त्यो तरी ते 2 कोटींनी भागयात. 3 वरां आनी 4 वरां खातीर 2 कोटींचो धूप करून उडोवप. Threatening a journalist from a government stage is not just misconduct, it is a direct challenge to democracy. And doing so at an event organized by the very department meant to safeguard journalists' welfare makes it even more disturbing. The GUJ has demanded an immediate apology from Gaonkar and intervention from Chief Minister Pramod Sawant, who also holds the information and publicity portfolio. But the bigger question remains, will the ruling BJP allow such behavior to thrive in Goa? Is the BJP importing the culture of intimidation seen in other parts of the country? And will this be the beginning of a political strong-arm tactics against the media in a state that has long prided itself on open dialogue? If journalists are threatened for asking questions about public money, what message does that send? Democracy does not function on fear. It functions on accountability, and attempts to silence the press in Goa or anywhere cannot and will not be tolerated. Lindsay Menezes and Sanika Nagwekar for Goa 365.